मोगल भावा भयणांनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आवं येता. आनी पवित्र कुटुंबाचे परबे समयार आमचे फिरगोचेंत कुटुंबाच्या दिसाचे समरमणेक माये मोगाचो येवकार दिता. आयचो दोबाजीक सांजेचो सुवाळो एके ल्हान मागणेच्या रितींतल्यान आमी सुरू करुया. सोर सुरवेक आमी देवाचो आलाशिरो मागून गीत गावुया. तुजें कुटुंब एकठांय जाता. तुमच्या गायनाच्या चेल्यार गीताचो अंक 836:20. बापा आमचो तुमो कोरताय, आमचे मोदेचे सुखताय. हो मोगोळ कोण दिन वासता कोंक, आपले जिवीत तुका भेटूंक. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता. सगल्या मनशांक काळजान दरून तांची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसूंक, जेजू वरवीं जिवीत सोडूंक. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता. दातरांच्या संतोसाच्या काळांत आमी आसा. आनी ह्या संतोसाच्या उमाळ्यांनी आयज आखे पवित्र सभे बराबर आमी पवित्र कुटुंबाची परब समारंभता. जेजू, मारिया आनी सुजे हांचो पवित्र कुटुंब एक बोभागीवंत आनी देखीवंत कुटुंब जावन आसा. हो नाजरेताचो कुटुंब क्रिस्ती शेगुणांनी पोरजोळटा. आनी आमचेय कुटुंब असल्या शेगुणांनी पोरसोळूंक आनी परमळूंक पवित्र सभा ताचे नदर घालून सृश्टी घेवंक आपयता. तर ह्याच पवित्र कुटुंबाक आमचो नमुनो कसो दवरून आमचे कुटुंब ताचे भाशेन करूंक, आनी अशें आमचे समुदाय आनी आमची आख्खी फिरकोज पवित्र कुटुंबाच्या शेगुणांनी जगजगूंक मागुया. आतां देवाचे उतर आमच्या कुटुंबाक कसली शिकवण दिता ती चितान आयकूंक आमची कालचां मनां आयतीं दवरुया. कलस्करांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. आवेश्वर 3:12-17 ओळी. तुमी देवान विंचून काडलोली, पवित्र केल्ली आनी ताचे अपुर्बायेचे देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाची बोली घालती दुलोब आनी व्हड सोसनिकायेची मनशां जायात. दुसऱ्यांचेर घाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिल्यात तशेंच तुमी एकामेकाक भोगशात. ह्या सगल्या सुगुणाच्या मुकूट कसो प्रितीमोग तुमचे मोदे वसूं दी, कित्याक ताचे वरवीं सगल्या सुगुणाचो सपून एकवट जाता. एकूच कूड घडून क्रिस्त दिता ती शांती भोगूंक देवान तुमकां आपयल्यात. तर ही शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचें जिवीत चलयात आनी तीच जावं तुमचें इनाम. आनी देवाक सदां दिनवासात रावात. क्रिस्ताचो संदेश सुबामपणी तुमच्या काळजांनी ठिकाण करूं. सगळे जाणवायेन एकामेकाक शिकोयात.
आनी बूद दियात तुमची काळजां दिनवासोन भरोन स्तोत्रांनी गितांनी आनी पवित्र आत्मा उपजयता त्या गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवाक आमच्या बापाक आर्गां दियात. देवाचे उतोर्ये देवाचे व्हड उपकार. सान पावलू कोलोस्करांक बरयलोली चिटींत आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी कसलो सुगूण आसूंक फावो ते स्पश्टपणी दाखयता. जेन्ना आमचे गोराबे क्रिस्ताचे शिकवणेन चलतात गोराब्याचे वांगडी क्रिस्ती मूल्यां जशे परी बोलेपण सोमजीकाय सोसणीकाय कार्तिकाय बोगसणे हांचे लक्ष घालतात आनी ती पाळटात तेन्ना ताचो दोमदोम सगल्याक शिपडटा. ह्या सगल्या सगुणाचो मुकूट प्रितीमोग जावन आसा म्हूण सांगून सान पावलू हो सगूण वेव्हारांत घालूंक आनी गोरेबाचो एकवट गोड तीर सांबाळूंक आदेश दिता. आमचें कुटूंब असल्या साबार क्रिस्ती तत्वां मूल्यांनी नेटूंक आनी अशें आमचें कुटूंब भागीवतपणाचे फुलीर जावंक पावंक आनी तांचो प्रकाश आमच्या समुदायांनी आनी समाजांत शिपडावंक वचूंक आदार मागून आमची थोडी मागणी ह्या वेळार आमचे मदें मनीस जावन आयलोल्या आमच्या सोम्याक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. सोम्या आमचें कुटूंब तुज्या मोगान सांबाळ परतून म्हणया. सोम्या आमचें कुटूंब तुज्या मोगान सांबाळ. सोम्या जेजू मनशा सोन घेवन तूं एका कुटुंबान जल्मलोय आनी हो कुटूंब पवित्र केलोय. आमच्याय कुटुंबांत रावून ते पवित्रतायेन भर म्हूण आमी मागता. सबाब सोम्या आमचें कुटूंब तुज्या मोगान सांबाळ. सोम्या जेजू जुजे आनी मारयेन तशेंच तुवें बापाची खुशी केली आनी आमकां खालतेपणाची वर्ती देख दवरली. आमकां देवाचे खुशेक लांबीक आनी खालतीक कर म्हूण आमी मागता. सबाब सोम्या आमचें कुटूंब तुज्या मोगान सांबाळ. सोम्या जेजू तुवें सोमेस्तांचो आनी खेरीत भाशेन तुज्या लाक्षिर्यांचो तुवें मोग केलोय. आमी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी सगळ्या सवे शांतीन जियोंक शिकय म्हूण आमी मागता. सबाब सोम्या आमचें कुटूंब तुज्या मोगान सांबाळ. सोम्या जेजू तुज्या जल्मा समयार तुवें सबार मनशांक एकठांय हाडली आनी एकचाराच्या बांदपासान तांकां घोट केली. आयज आमी समरामता तो कुटुंबाचो दीस आमच्या कुटुंबाच्या समुदायाच्या आनी फिरगोजेच्या वांगड्यांचो एकवट थीर घोट करूं म्हूण आमी मागता. सबाब जेजून शिकयलोलें कुटुंबाचें मागणें सांगाती करून आमच्या कुटुंबाचें सुख दूख खोती उस्के संतोश खुशालकाय बापाक उबारुया. सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आसांती आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची वागता भोगस आनी आमकां ताळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भाग्यवंत अंकवार मारिया पवित्र कुटुंबाची आवय आनी आमच्या दर एका
क्रिस्ती कुटुंबाची आवय आमच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल म्हूण तिची मोजत मागुया. नमन मुरे पेर बोलले सर्वे स्फोट जेतायसा उसऱ्या मुदे तुसदो अनसदो तुसो भूचेसो भगेऊन ती मुरे देवाचे माये आमा पप्यां कतीर विनोदी को आताने आमच्या मनाच्या बलार आमेन. शेवटाचे मागणे भोव मोगाच्या बापा तुवें तुज्या एकल्याच पुताक एका कुटुंबान जल्मून सो करून कुटुंबीक जिवीत तुवें पवित्र केले. तुवें घडलेल्या आनी आमकां क्रिस्ती शेगुणांची देख दितल्या पवित्र कुटुंबाची आयज आमी परब पाळटा. पवित्र कुटुंबाची देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आनी ताजी श्रुती घेवन आमचें कुटुंब भाग्यवंतपणाच्या मार्गान चलूंक आनी आमचें कुटुंब तुज्या मोगाचो रुपकार जावं निर्मी म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या आस्कार्या सांतोमेचे विनोनेन भाग्यवंत जुजे आनी भाग्यवंत आंकवार मरियेचे मजतीन आनी तुजे जेजूचे नांवी आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. सांग कित्याक आयलाय बाळा अंक 13. सांग कित्याक आयलाय बाळा पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.